म्हजें नांव आतूस बद्यार सांत राफेल फ्रिगेजेंत हांव वस्तिकान आसा आनी फ्रिगेजेंत सेवा दिवन आसा. साबार संस्थांनी हांव सेवा दिवन आसा. पूण आतांच्या सेवा दिवच्या पयलें हांव हांगा 2006 इसवेंत मार्चाच्या 20 तारखेर पयले फावटी हांगा रेतेरेक आयिल्लो. त्या दिसा म्हज्या बायलेच्या बाबा लागीं म्हाका इतलो राग आसलो ताच्या घरा वचना आनीक ताचेर ओलेनाचें तोंड पडून आसलो. पूण म्हाका हांगा रेतेरेन तें म्हाका समजलें पवित्र सांगलें त्या दीस म्हजें काळजान जालें भावाचो राग सोड, राग तूं दर रेतेर करता तुजी रेतेर सुपट जायना म्हणून पवित्र म्हाका त्याच घडी हांवें फोन केलें आनी सांगलें बाबा हांव चुकल्यार म्हाका बक्षी. ताणें म्हाका मस्त कश्ट दिलें मुक्त दिलें. पूण हांवें म्हणलें बाबा म्हाका बक्षी, हांवें कितें चुकलें म्हाका बक्षी. त्या दिसा म्हाका म्हज्या काळजान संतोश म्हणला. ताच्या उपरांत हांगा रेतेर गेल्या उपरांत हांगा थोडे वर्सां हांवें सेवा दिली. सेवा दिवचे देवान म्हाका भाग फावो गेलें. ताच्या उपरांत हांव सदां पयलीं हांव 6 वरां 6:30 वरां पसून न्हिदतालो. त्या दिसतान म्हाका 2006 इसवेंत हांव सकाळीं 5 वरांचेर सदां न्हीद 5 वरांचेर उठता. उठलेचे देवाक अर्गान होगळप महिमा. ताच्या उपरांत पयलें पाप सदभा खातीर मागचें, सदां न्हीद पाप सदभा खातीर एका आनी पाप सदभा खातीर आनी ह्या जाग्यार वावुरतल्या सर ह्या जाग्याक बसत आनी चड भावा भयणी सकळा बसून मागचें सदां. तशें म्हूण हांव 1 वर मागण्यांत खर्च करता. मागण्यांत खर्च केल्या म्हाका इगर्जेचो 3 किलोमिटर आसा. हांव 6 वरांक कालांक बसून इगर्जे पावता. म्हाका ते देवान व्हरते या रेतेर मंदिरां येवन म्हजो मोत जोडिली आनी सदां इगर्जेचें म्हाका देणें फावो गेलें. मात्र ह्या रेतेर येवं की हांव सबार तेन्ना एक 2-3 म्हयने रागतालो. पूण म्हाका येवंक आकोना. म्हाका कामाचें मस्त वत्ताड आसा, मस्त कामाचें आसा. तरी म्हाका ह्या बार एजी पुरटी पडलो. पूण म्हाका इल्ली दूख जाली. दूख घेवन हांव इल्लें कश्टलो, आस्पत्रेन एडमीट जालो. पूण म्हाका आतां इल्ली सुटका मेळ्ळी. देखून म्हाका हांवें चिंतलें देवान म्हाका हांगा रेतेर करचें म्हळ्यार तें एक म्हाका दाखोवन दिलें. देखून हांव म्हाका हांगा येवंक फाव जालें. आयिल्ल्यान म्हाका थोडी दोळ्यांची दूख आसली, मनांत दूख आसली. पूण ती दूख हांवें संपूर्ण हांगा बक्षिलें. हांव कितें म्हाका पवित्र म्हळ्यार तुवें तर बक्षी नाटल्यार हांवें म्हाका उलयलें. हांव एक उतर फाटीं उलोवना. पूण मनान करतालो. पूण ही खडणी म्हजी पुराय गेली आनी हांव आज संतोशान आसा आनी मुखार अशेंच रेतेर वर्सां येवपी करचें म्हणून म्हजी एक चिंता.